Let's take the word of God from the book of 2 Kings, chapter 5, verses 1 to 19. Let's take that and let's read that. If you have the Bibles with you, take the Bible and keep the Bible with you so that you can follow with the Bible. Or anyhow, we have it on the screen with us and you can follow with us on the screen. Yeah. 2 Kings chapter 5. Now Naaman, the commander of the army of the king Syria, was a great and honorable man in the eyes of his master, because by him the Lord had given victory to Syria. He was also a mighty man of valor, but a leper. And the Syrians had gone out on a raids and had brought back a captive, a young girl from the land of Israel. She waited on Naaman's wife. Then she said to her mistress, "If only my master were with the prophet who is in Samaria, for he would heal him his leprosy." And Naaman went and told his master, saying, "Thus and thus said the girl who is from the land of Israel." Then the king of Syria said, "Go now, and I will send a letter to the king of Israel." So he departed and took with him 10 talents of silver, 6,000 of shekels of gold, and 10 changes of clothing. Then brought the letter to the king of Israel, which said, "Now be advised when this letter comes to you, that I have sent Naaman my servant to you, that you may heal him of his leprosy." And it happened, when the king of Israel read the letter, that he tore his clothes and said, "Am I God to kill and make alive, that this man sends a man to me to heal him of his leprosy? Therefore please consider and see how he seeks a quarrel with me." So it was, when Elisha the man of God heard that the king of Israel had torn his clothes, that he sent to the king, saying, "Why have you torn your clothes? Please let him come to me, and he shall know that there is a prophet in Israel." Then Naaman went with his horses and chariot and stood at the door of Elisha's house. And Elisha sent a messenger to him, saying, "Go and wash in the Jordan 7 times, and your flesh shall be restored to you, and you shall be clean." But Naaman became furious and went away and said, "Indeed, I said to myself, he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, and wave his hand over the place and heal the leprosy. Are not the Abana and the Papar, the rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Could I not wash in them and be clean?" So he turned and went away in a rage. And his servant came near and spoke to him, said, "My father, if a prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more then, when he says to you, 'Wash and be clean'?" So he went down and dipped 7 times in Jordan, according to the saying of the man of God. His flesh was restored like the flesh of a little child, and he was clean. Then he returned to the man of God, he and all his aides, and came and stood before him. And he said, "Indeed, now I know that there is no God in all the earth except in Israel." Okay. So this is the word of the Lord, and thanks be to God, and all glory to God, and praise be to God. So now, my dear brothers and sisters, we'll just take the language. मोगल भावरेनो आता मी देवाच्या उतर ऐकला. या देवाच्या उतरान आदले खोरारान राजांच्या पुस्तकान देव आमकां दाखोवन दिता एक कमांडर आर्मीचो सिरिया देशाचो एक फौजी आसता, कमांडर व्हडलो आसता, राजाच्या अंडर तो आसता आनी आख्खी फौज आनी सेना सांबाळपी मनीस तो. तेका ही कोडाची पिडा लागता आनी कोडाची पिडा लागले उपरांत आतां थोड्या दिसांनी कितें जावचें आसा, तेका कामांतले भायर काडचें आसा, तेजें काम वेतोलें.
आनी ताचे उपरांत जातलें कितें, तो कसलोच फायद्याचो उपयोगाचो त्या राजाक ना गांवाक तो देसाक ना ताच्या कुटुंबाक जावचो आसा. एक बरे व्हडले परिस्थितीन तो येवन सांपडटा. आनी हो कमांडर म्हणटकूच तेजे घरांत चाकरां आसलीं, ओके, सर्वंट्स, मेड्स हे भाशेन आसले. आनी तेन्ना तांचे घरांत एक चेडूं आसलें. चेडूं कसलें म्हणल्यार जेन्ना सिरिया गांव, सिरिया देश, सिरियाचो राजा, सिरियाची फौज इस्रायल गांवांत गेल्ली युद्ध लढाई वाराक लागून जेन्ना हे वेताले तेन्ना जैतिवंत जाता तेन्ना ते जे खंयचे गांवांत ते वार करतात त्या जाग्या वयल्या थोड्या भुरग्यांक, चेडवांक, चेड्यांक कैद करून हो लोक आपणाच्या गांवांत आनी देसांत आनी घरांनी हाडटाले. तांचे घरांनी म्हणटा ते चाकर कशे, गुलाम कशे काम करचे खातीर. तेच भाशेन एक धाकटेशें चेडूं ह्या नामान म्हणटा ते कमांडराच्या घरान एक गुलाम कशें आसले, एक चाकोन कशी आसली. तेन्ना ते आपणा धनयाचे बायलेक सांगता, तेजे मॅडमीक सांगता. मॅडम म्हणटा, आमचो साहेब म्हणटा तो तर इस्रायल गांवांत, सामेरिया गांवांत म्हणटा तो एक व्हडलो प्रवादी आसा, ताका तर तो मेळ्ळो जाल्यार, तेजी भेट जाली जाल्यार खरोच तो बरो जातलो. कित्याक म्हणल्यार ह्या धाकटे चेडवाक खबर आसली एलिशा प्रवादी म्हणटा तो त्या गांवांत, सामेरिया गांवांत आसलो, इस्रायल देसांत आसलो. तो कसली कसली विस्मितां मिलागर करतालो पळय तो हे धाकटे भुरग्याक खबर आसलें. तेन्ना तें सगळें ते मॅडमीक कळीत करता. ताचे उपरांत वो नामान ते आयकना फुडें कितें करता, आपणाच्या राजा लागीं वेता. आपणाच्या राजा लागीं गेल्ले उपरांत, तेजे उपरांत आपणाच्या राजा लागीं गेल्ले उपरांत तो आपणाच्या राजाक सांगता. राजा म्हणटा, अशी अशी आसा आमची परिस्थिती, अशी अशी आसा म्हाजी परिस्थिती, आनी म्हाजे बायलेन म्हाका अशें सांगलेलें आसा, ते चाकोन ते गुलाम आसा पळय ताणें सांगलेलें आसा की इस्रायल गांवांत असो एक मोठो प्रवादी आसा आनी थंय पेकोवणी मेळटा लोकांक आनी असले विस्मितां जाता, म्हाका मातसो आदार कर म्हणून. तेन्ना तो राजा कितें म्हणटा, तूं कांय भियेनाका, तुका हांव एक चीट दितां. इस्रायलच्या राजाक वचून ती चीट दी आनी तो ताचे उपरांत कितें तुका आदार दिवचो आसा पळय तो दितलो. वो नामान कितें करता, भांगर, चांदी, आंगोस्त्रां, गिफ्ट, दक्षिणा दिवचे खातीर हें सगळें घेवन घोड्याच्या रथाचेर तो आतां सामेरिया गांवांत भितर सरता. थंय वचून इस्रायल गांवांत भितर सरता. इस्रायलाच्या राजाक मेळ्ळ्या उपरांत ती चीट ताका दिता. तो इस्रायलचो राजा सामको टेन्शनान पडटा आनी आपणाचें आंगोस्त्रां पिंजून काडटा. कित्याक म्हणल्यार आमचो देश गांव म्हणटा शांत आसा, सगळें बरें चलता, आनी वो आतां सिरियाचो राजा कसले तरी निमित्त सोदता आमचे लागीं झूज करूंक, वार करूंक, लढाई करचे खातीर. हांव कोण देव काय, एके कोडकाराक बरो करचे खातीर हांव कोण देव काय, असली विस्मात कशें जातलें, असली मिलागर कशी जातली. आतां हांव तर ना म्हणत जाल्यार हो राजा फाल्यां हें निमित्त घेतलो आनी आमच्या देशाचेर लढाई करतलो आनी आमकां परत गुलामपणान व्हरतलो, आमकां त्रास करूंक सोदता वो. आनी तो आपणाच्या आंगोस्त्रां रागान पिंजून उडयता. जेन्ना एलिसा प्रवादीक हें कळटा की राजान असलें काम केल्लें आसा, राजा आपणाचें आंगोस्त्रां पिंजोवप म्हणल्यार एक मोठी म्हणटा ती प्रश्नाची गोश्ट ती. लायक चिंतोंक पडपाच्यो खबरो त्यो, कित्याक आख्खे देशाक ती खबर वचपाची. राजान आपणाच्या आंगोस्त्रां पिंजली. राजा आपणाच्या आंगोस्त्रां केन्ना पिंजतालो, जेन्ना ताचेर आकांत येतालो, ताच्या देशाचेर आकांत येतालो, तेज्या गांवाचेर आकांत येतालो. आनी जेन्ना केन्ना एक राजा आपणाच्या दुर्बळकायेक सांपडटा, हे फुडें म्हजे लागीं कांयच जावचें ना, आपूण हारलो म्हणटा पळय, तेन्ना तो आपणाच्या आंगोस्त्रां पिंजतालो. हे फुडें नो चान्स म्हणटा तेन्ना एलिसा प्रवादी हें आयकना फुडें तो चिंतूंक पडटा, कित्याक आमच्या राजान अशें केलें. तेन्ना तो एक खबर धाडटा राजाक, मॅसेज धाडटा आनी सांगता की ते कोडकाराक सांग, त्या नामानाक सांग की म्हाका येवन मेळ म्हणून, आनी तांकांय कळोवन दी इस्रायल गांवांत खरो देव आसा पळय तो. तेन्ना हो नोमान कमांडर तो एलिसा प्रवादीक तो मेळोंक येता. एलिसा प्रवादीक तो मेळोंक आयिल्ल्या उपरांत एलिसा त्या कमांडराक मेळपाक आपणाच्या घरांतले भायर पासून वचना. तो आपणाच्या चाकराक सांगता आनी ताका सांगता, वचून ताका सांग म्हणून जॉर्दान नदयेंत म्हणटा 7 पावट बूड मार
आनी तो बरो जातालो. तेन्ना हो नामान म्हणटा तो कमांडर सिरिया देशांतलो आयिल्लो तो रागार जाता, क्रोधीत जाता. कित्याक म्हणल्यार पयले सुवातेर हांव एक कमांडर दुसरे देशाचो हांगा आयला. फर्स्ट सेकंड थी एक मान मर्यादा ना. तो आपणाच्या रुमांतलो घरांतलो भायर पासून येवंक ना. ताचे एक्सपेक्टेशन कितें आसलें, तो येवन कसले तरी तंत्र मंत्र करतलो, तो येवन कितें ना कितें तपस्या ताका दितलो, तो येवन कितें ना कितें ताका सांगतलो, ना आपणाचो हात पात ओडटलो तेजेर, तेल बेल रकयतलो, ना कितें ते एक्सरसायज कसले तरी करून ताका बरो करतलो. हो म्हणटा कांयच ना. आनी वयल्यान म्हणटा हेज्यान बरी बरी नदयो म्हणटा, उदक म्हणटा दमस्कस गांवांत, आमच्या देशांत, आमच्या गांवांत आसा. आनी हो म्हणटा ते जॉर्दनान बूड मार म्हणून 7 फावट. हें कितें? तो रागार क्रोधीत जावन तो वचूंक लागता तेन्ना त्या कडकाराचो चाकर ताका सांगता, सायबा आयक म्हणटा, ताणें जर तुका कसली तरी एक व्हडली तपस्या दिल्ली जाल्यार जे भाशेन दोंगराचेर चड ना, इतले किलोमिटर चलून काड, 7 दीस उपास कर, इतलें मागणें कर, अशें कर तशें कर, अशें कितें एक कठीण तपस्या दिल्ली जाल्यार तूं तें करपाचो भिरांतीन. कितें म्हणो की अशें केलें जाल्यार म्हाका पिकोवणी मेळटली. पूण ताणें तुका तसलें कांय सांगना. ताणें फकत 7 फावट बूड मारला. ताणें सांगलेलें करपाक कितें जाता आमकां? बूड मारून ताणें सांगिल्ले त्या भाशेन जालें जायना जाल्यार वचुया, फिनिश, दॅट्स अ बिग डील अबाउट, वॉट्स बिग डील. सो तो चाकराचें आयकता आनी तो जोर्दान नदयेन वता. सो जोर्दान नदयेन गेल्ल्या उपरांत 7 फावट तो बूड मारता आनी 7वे फावट तो बूड मारून आयिल्ल्या उपरांत तो पळयता आपणाची कूड म्हणटा ती भुरग्याचे काती भशेन जाल्ली आसा. ताजी कात हो कडकार हेजी आख्खी कूड खावन काबार जाल्ली. आतां ताजी कूड तेजे मांस म्हणटा ते तेजी कात सामकी ते भुरग्याचे भशेन जाल्ले आसा. सॉफ्ट स्कीन आनी सगळें भरोन येयल्लें आसा. इतलो नितळ निर्मळ आनी सोबीत तो जाल्लो आसा. अशें जालें की नवी नवी जल्मून आयिल्लीं भुरगीं काय बरी सुंदर आनी सोबीत दिसताय ते भशेन तो जाल्लो आसा. तेजे उपरांत तो परत येता धन्यवाद म्हणूंक आनी सांगता की ह्या संवसारांत म्हणटा इस्रायली परजांचो ना, इस्रायलेच्या देवा सारको आनी कोणूच देव ह्या संवसारान ना. तो देवाक मान मर्यादा दिता, वाखाणणी आर्गां दिता आनी तो पिकोवणी घेवन आपणाच्या घरा वता, आपणाच्या गांवांत आनी आपणाच्या देशांत तो वता. केदी व्हडली मिलाग्र मोगाळ बाबरी न्हू. Now, why I am trying to tell you this is there is some comparison that needs to be done. Now, we will take the word of God from the book of Matthew, chapter 8. Let's take this word of God. Come on. When he had come down Chapter from 8, verses 1 to 4. It's chapter 8, verses 1 to 4. Yeah. When he had come down from the mountain, great multitudes followed him. And behold, a leper came and worshipped him, saying, Lord, if you are willing, you can make me clean. Then Jesus put out his hand and touched him, saying, I am willing, be cleansed. Immediately the leprosy was cleansed. And Jesus said to him, See that you tell no one, but go your way, show yourself to the priest, and offer the gift that Moses commanded as a testimony to them. This is the word of the Lord and praise be to God. So, मोगाळ बाब जाणो, आतां आमी पळयता आतां जेजू दोंगरी गांवांसून दोंगर गांवांसून देंवन येता. भरपूर लोक एकठांय जाल्लो आसा जेजू येता म्हूण ताका मेळचे खातीर, जेजूची भेट घेवचे खातीर. तेन्ना त्या सिट्युएशन एक कडकार आसता, एक लेप्रोसी, एक कडकार आसता आनी जेजू ताका पळयता आनी हो कडकार कितें करता, साश्टांगी पडून जेजूक नमस्कार करता. हो साश्टांगी पडून नमस्कार करता तेन्ना मोगाळ भाव भयणीनो खूब तरेचे रिस्क ताका आसा. तो आपणाचो जीव हातांत घेवन येता. कित्याक म्हणल्यार पयले सुवातेर लोकां मदीं आनी भीड आसा थंय ताणें वचूंक जायना. फर्स्ट. सेकंड, तेजो जागो म्हणटा तो भुंयारांनी, गांवच्या शहराच्या पयस गांवांत ते रावताले. लोकां मदीं चलपाक आनी गांवांत शहरांत तांकां रावपाक जागो ना. पूण हो सगळें रिस्क घेवन तो कसो तरी थंय पावता. मे बी दे हॅड सम प्रायर इन्फॉर्मेशन दॅट जेजू ह्या गांवांत येवचो आसा पळय तो. जेजूचेर नदर पडना फुडें हो साश्टांगी पडून जेजूक नमस्कार करता
आनी ताचे बरोबर उठ्ठा. जेजू म्हणटा तुजी खुशी जाल्यार म्हाका बरो कर. तेन्ना जेजू म्हणटा होय म्हाका जाय तूं बरो जाल्लो म्हणून जेजू आपणाचो हात घेता, ताचेर हात दवरता आनी ताका संपूर्ण पिकवणी दिता. इन जस्ट अ मोमेंट, इन जस्ट वन वर्ड, ही इज हील्ड दे. मोगाळ बाबरेनो, आतां पळोवया आदल्या कोरारान एक पिकवणी घेवचे खातीर एक तरेची तपस्या त्या नामान कमांडराक करचें पडलें. आपणाचो देश, आपणाचो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत वचून ताचे उपरांत म्हणटा ते उदकान एक 7 बुड मारची पडली आनी ताचे उपरांत ताका पिकवणी मेळ्ळी. पूण नव्या कोरारान जेजूक मेळटा तेन्ना, जेजूक हो खोडकार जेजूक मेळटा तेन्ना कांयच ना. जेजू ताका अशें सांगिना की जॉर्दानान वचून 7 बुड मार, ना उमके दोंगराचेर चड आनी थंय वचून एक तपस्या कर आनी परत देंवून यो, हे भशेन कर तशें कर आनी तेन्ना तूं बरो जातलो. तशें ताका जेजू कांय सांगिना. जीसस नेवर टेल्स हिम समथींग लायक दॅट. नाव जेजू वयल्यान ताका आपणाचो हात दवरता, तेजेर आपणाचो हात काडटा, तेजेर दवरता आनी ताका बरो जावंक हुकूम दिता. आनी थंयच एकेच मिनटान, नॉट मिनट पासून, इन अ मोमेंट, ओके, तो बरो जाता आनी संपूर्ण पिकवणी ताका मेळटा. मोगा भाविनो, when Jesus comes in the picture, grace comes in the picture. आदले कोरारान पळया मोगाळ बाबरेनो, कितें तरी बरें जावचे खातीर ना कितें बरे आशिर्वाद मेळचे खातीर खूब तरेची कर्तुबां करची पडटाली, कायदे सांबाळचे पडटाले, सुमूर्त सांबाळचे पडटाले आनी खूब तरेची म्हणटा ती कामां करची पडटाली त्या कृपेन येवचे खातीर. पूण नव्या कोरपान, नव्या कोरारान ते जे कितें कायदो सांगता, ते जे कितें सुमूर्त सांगता, ते सगळे म्हणटा ते जेजू पाळटा तुजे खातीर आनी म्हाजे खातीर. आनी आनी ते जे कितें आशिर्वादान ना ते जे कितें बरें फावो जावचें पळय ते जेजू वरवीं देव आमकां दिता. आमकां म्हणटा तें व्हडलें कांय करपाची गरज पडना. आमी आतां नवे कोराराची मनशां, आमी जेजूचे कृपेन, देवाचे कृपेन जियेता. ग्रेस, देवाचे कृपेन. मोगाळ बाबरेनो, केन्ना केन्ना लोकांक म्हणटा ते कृपा म्हणलें कितें, ग्रेस म्हणलें कितें म्हण लोकांक कळना. कृपा म्हणलें कितें, जे खंय तुका कांयच फावना तेन्ना जेन्ना कितें तुका बऱ्यांतलें बरें फावो जाता ताका म्हणटा कृपा. फॉर एग्जाम्पल मोगाळ बाबरेनो, एकटो भुरगो दीस रात शिकता आनी ताचे उपरांत ताका फर्स्ट क्लास मेळटा, ओके, ताका फर्स्ट क्लास मेळटा, तो पास जाता आनी तो स्कॉलांतलो भायर येता, म्हणल्यार 10th पास जावन थंय वयता आनी स्कॉलांत तो एडमिशन कॉलेज घेता. आनी एकटो भुरगो आसा, तेजें कांयच शिकोवप जायना, तेजें कांयच तकलेक कांय चलना तेजें, ओके, आनी फेल जावपाचे परिस्थिती नासता. तेन्नाच मोगाळ बाबरेनो, हें आमचें कोवीड सिजनान जालें पळय, तेन्ना सडनली सगळें चेंज जाता आनी हो भुरगो हेर टॅलंटेड भुरगीं आसा पळय तांचे भशेन पास जावन भायर सरता. कांयच करिनासतना, शिकनासतना, एग्जाम आन्सर करना, बेश्टो डायरेक्टली रिजल्ट 10th पास म्हणून तो आपणाचें सर्टिफिकेट घेता आनी हेर भुरग्यां भशेन होय कॉलेजीन एडमिशन घेता. हो कृपेन पास जालो आनी तो म्हणटा तो वावरून पास जालो. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू इज दॅट आदले कोरारान वावुरचें पडटालें एक तरेचे आशिर्वादान येवचे खातीर, एक पिकवणी फावो जावचे खातीर, देवाची कृपा मेळचे खातीर वावुरचें पडटालें. नव्या कोरारान तशेंच वावरूंक जाय, पूण तें वावर जेजू करता आनी कृपा आमकां मेळटा. सुमूर्त जेजू पाळटा आनी कृपा आमकां मेळटा. तें जें सगळें कितें वावरूंक जाय, तें जें सगळें कितें जेजून आमी करचें आसा पळय तितलें जेजून करून काडलें आनी आमकां म्हणटा तें कृपेन जियोंक लायलें. देवाच्या उतराक पाळो कोणें दिलो? जेजून दिलो. देवाच्या उतराक म्हणटा तें देवाच्या उतरा प्रमाणे सुमूर्त कायदे कोणें पाळले? जेजून पाळून काडले. पातकांत आमी जियेताले आनी आमकां म्हणटा ती मरणाचे दंड फावो आसले, तो दंड म्हणटा जेजून आपणाचेर घेतलो आनी तुका आनी म्हाका ती कृपा दिली आनी कसलेच उणेपणान आमकां दवरूंक ना. वय मोगाळ बाबरेनो, दॅट्स वाय ह्या नव्या कोराराची आनी आदले कोराराची एक डिफरन्स दाखोवन दिला की नव्या कोरारान, त्या आदल्या कोरारान त्या नामान म्हणटा ते कमांडराक
सातपट बूड मातशी पडली ती पिकोवणी मेळचे खातीर. नवे कोरारान हो खोडकार जेजूची भेट घेता, जेजूचेर नदर मारता, जेजूक मेळोन वेता, एक आशेन, एक उमेदीन, एक उर्बा घेवन तो वेता की ह्या जेजू, एक भावार्थान तो वेता, ह्या जेजूची ह्या जेजू थंय म्हजी भेट जाली जाल्यार म्हाका पिकोवणी मेळटली म्हणून एक भरवशान तो वेता. आनी तेंच ताच्या जिवितांत जाता. आयज आमच्या जिवितांत गरज कितें? आयज तुका आनी म्हाका कित्याची गरज आसा? व्हडल्यांतली व्हडली तपस्याची गरज ना, कित्याक व्हडल्यांतली व्हडली तपस्या देवान केल्ली आसा तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर. पळय, पूण जेन्ना केन्ना उपास, मागणें, हें कित्याक म्हणल्यार आमकां घट धीर घट करचे खातीर, देवा लागीं येवचे खातीर. या आनी अशें करता तेन्ना अदीक ओत्मीक जिवितांत आमी जियेतलीं आनी देवाचे कृपेंत आमी वाडटलीं. द नीड ऑफ द आवर. आयज गरज कितें आनी आयज कितें गरजेचें म्हणटा तें आमी जेजूक सोदून येवंक जाय, जेजूचो पातलाव करूंक जाय, जेजूच्या उतराक पाळो दिवंक जाय, जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक जाय. जाता ते भाशेन आमी आमची नदर जेजूचेर दवरूंक जाय. ओके, जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलतना एकान एक आमकां आमच्या जिवितांत जावंक लागतलें. हो कोडकार गॉड नोज ही मॅसेज मेळ्ळ्या उपरांत तो कितलो पयस चलून आयलो जेजूक मेळचे खातीर. आमकां जेजूचें एक्सपेक्टेशन आमचे कडचें कितें? जेजूक सोदुया, जेजूच्या उतराक सोदुया. हो जेजूचें उतर सोदून आयलो आनी जेजूचें उतर ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरना फुडें ह्या कोडकाराक पिकोवणी मेळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, आदल्या खोरारान ही कोडाची पिडा म्हणटा ती कॅन्सरा परस व्हडली पिडा, एड्सा परस व्हडली पिडा, कोविड-19 परस म्हणटा ती 100 टायम्स व्हडली पिडा. तसली मोठी पिडा ती. असल्या पिडेस्तांक म्हणटा ते लागीं दवरिनासले, तांचे कुटुंबांतले पयस दवरताले. पूण तसले एके कोडकाराक, तसले एके पिडेस्त मनशाक जेजू हात लावन आपणाचें उतर धाडून ताका पिकोवणी दिता. आयज मोकाळ भाव भयणीनो, आमचेय जिवितांत, आमचेय कुटुंबान, आमचेय समुदायान खूब आनी खूब लोकांक पिकोवणीची गरज आसा. आनी पिकोवणी आमकां फावो जातले कशें? जेजूच्या उतरा वरवीं, जेजूच्या उतरा उदेशी. नेवर थिंक अबाउट दीस रेडीमेड लायफ, रेडीमेड हिलींग. बटन मारली पिकोवणी मेळ्ळी, तशें ना. जेजूक सोदुया, खरें काळजान, खरें मनान जेजू लागीं वचुया. तो कितें करता? साश्टांगी पडून तो नमस्कार करता. देर इज वर्शीप नीडेड इन आवर लायफ. वी नीड टू वर्शीप द लॉर्ड, वी नीड टू प्रेज द लॉर्ड, वी नीड टू थँक द लॉर्ड, वी नीड टू वेट अपॉन द लॉर्ड. येस, जेजू तो उठना उपरांत जेजू हात लायता आनी तोय कितें? जेजूची खुशी मागता. कित्याक? कायद्या प्रमाणे आनी मोइसेसाच्या कायदे आनी सुमूर्ती प्रमाणे श्रापीत मनशाक ही कोडाची पिडा लागताली आनी अशें मानताले की ती देवान दिल्ली दंड मनशाक आनी ते कोडाचे पिडेन ताणें सोंपचें आसा. पूण एक भरवशान तो जेजू लागीं येता. सायबा, तुजी खुशी जाले म्हणटा तो. तुजी खुशी तर आसा की हांवें बरें जावचें जाल्यार तूं म्हाका बरो कर म्हणटा तो. कित्याक म्हणटा ताका खबर आसा जेजू देवाचो प्रवादी, जेजूचो पूत म्हूण तेन्ना चड ते वळखनासले, पूण एक मोठो प्रवादी म्हूण ते जुदेव लोक जेजूक, यहुदी लोक जेजूक ते मानताले. हे पासो तो भिरांतेन सांगता, तुजी खुशी जाले सायबा, म्हाका बरो कर अशें म्हूण तो जेजू लागीं मागता. पूण जेजू म्हणटा, वय ती म्हजी खुशी की तूं बरो जावचो. आनी रोखडोच त्या वेळारूच तो मनीस बरो जाता आनी संपूर्ण पिकोवणी ताका फावो जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, व्हडल्यांतली व्हडली विस्मितां जेजून केल्ली आसा. आयज तुमी जी कोण हे प्रोग्राम पळयता टीव्हीचेर, युट्यूबाचेर, फेसबुकाचेर, सोशल मिडियाचेर, आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, some of you may be Christians, some of you may not be a born Christian, some of you may be a Christian after having come to know about Jesus, some of you may not be a baptized Christian and you may be feeling far, oh maybe हांव क्रिस्तांव न्हय,
हांवें दुसऱ्यांच्या भशेन बॅप्टिजम घेवंक ना, हांवें दुसऱ्यांच्या भशेन म्हणटा तें जेजूची वळख म्हाका ना, आय एम नॉट द पर्सन हू गोज रेग्युलरली टू द चर्च, अशें तशें म्हणटा तें खूब तरेची एक डिफरन्सीस, एक कन्फ्युजनान तूं आसूंक शकता. ना, रिमेंबर वन थिंग, द बायबल डज नॉट टेल अस you need to be so and so Christian, you need to be so and so Christian with so and so identity, you need to be belonging to so and so church, you need to be belonging to so and so place, and only then you'll be accepted by God, only then you'll receive your healing, only then you'll receive your salvation. Now Jesu म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा, believe in Jesus, you will be saved, and your family and your household too. What else do you want? तो भावार्थ, वो कोडकार आयल्लो पळय तो जेजूचेर भावार्थ धरून, जेजूचेर विश्वास ठेवून तो जेजूक मेळपाक आयलो, आनी जेजूक मेळ्ळे उपरांत ताका पेकवणी मेळटा, ताचें जिवीत बदलता, आनी ताचें आख्खें संवसार ताचें आसा पळय चेंज जाता. जस्ट इमॅजिन, जस्ट एक इमॅजिनेशन करुया, हो एक यंग कोडकार 40-45 आसतलो, पेकवणी मेळ्ळे उपरांत तो ताचे घरा गेल्ले उपरांत ताचें सिट्युएशन कितें जालें आसतलें? ते जे कोणांनी आख्या कुटुंबाक, आख्या गांवांत म्हणटा तें त्या तसल्या कुटुंबाक म्हणटा ते पयस दवरतात, तांकां लागीं काम धंदो दिना, तांच्या शेतांनी काम करूंक दिना, तांच्या घरांनी काम करूंक दिना, गुलामपणान केन्ना केन्ना जियेचें पडटा दुसरे पयस जाग्यांचेर. पूण हो परत गेल्ले उपरांत तांचें आख्खें बदलता. घराची परिस्थिती बदलूंक लागता, एका काम मेळटा आसतलें ना, काम धंदो व्यापार करता आसलो, ताच्या भुरग्यांक एक बरें नांव मेळटा, भुरगीं परत बरीं शिकोवंक लागता आसलें. आय मीन एवरीथींग चेंजीस. मे बी ओवर द पिरियड ऑफ टायम ही बिल्ड्स अ नायस हावस, ही बायज न्यू fields, and he grows in prosperity and goodness of God. Tonight, I want to tell you one thing. There is nothing in the world which God cannot do. If you believe and if you trust, everything is possible in your life and my life. All what we need to do is search for the Lord Jesus, worship Him, wait upon His word, receive His word, receive the healing, and be set free in Jesus' name. That's what we need to be doing. I spoke out Babu, no. Today I'm going to take some time out to pray for you and to pray for me. So in today's world, it's like, it's not that I need to do a lot of things, or I need to do a few things which will please God and then give me my healing. No, all that had to be done to bring healing in your life and my life has already been completed by Jesus on the way of the cross and on the cross. All what we need to do is to go up to Jesus, find the healing, receive His word, find His healing, receive His grace, and come back, and our life will never be the same again. So tonight, I want to pray, keeping in mind this word of God and asking God to bless us according to His word. So let's take time out for a minute, and we'll be back with you in worship in the healing service tonight. Welcome once again, my dear brothers and sisters, in this healing prayer now. Let's close our eyes. In the next few minutes, let's concentrate in the divine plan of God in our life. Let's ask God to bless us. Today, let us approach Jesus. Let's approach the throne of God. Yes. As this leper came to Jesus, and he asked for His will to be done, he did not say, that he did not demand for a healing.
he requested for a healing according to his will. Many a times our petitions are quite demanding. Many a times our prayers are quite demanding. But look at this simple leper, struggling leper, sick leper who came to Jesus. He requested Jesus for a healing. That also, if it was God's will, let it be done. And yes, the Lord was pleased with him. That untouchable leper was touched by Jesus. Today, my dear brothers and sisters, when we are moving here and there, when we get into the house, we use sanitizers. Get into the car, we use the sanitizer. Wherever we are going, we are carrying the sanitizer. Just wonder what Jesus might have carried. Do you think he used a sanitizer after praying over the leper? Do you think he needed a sanitizer? No. Jesus is the source of all healing. In the Old Testament, Naaman had to dip into the water 7 times. My dear brothers and sisters, whereas after Jesus comes in the picture in the New Testament, Jesus never told anybody to dip in the water for 7 times. Rather, he gave them his healing word and he told them to receive the healing according to his word. Today I want to tell you that other than the word of Jesus, there is nothing that can bring the healing in your life and my life. Yes. The healing comes from the word of God. It's the word that has the spirit that brings healing in your life and my life. Surely, for sure. Many a times you may ask me what about Holy Communion? Yes, Holy Communion is truly Christ. Jesus made available in flesh and blood. Yes, the healing is available to you and to me through the Holy Communion too. Yes, but we should realize the Holy Communion. Who is Jesus? Jesus is the Word of God. That's what the Bible says in John chapter 1. In the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God. It is the Word that became light to mankind. Yes, it is this Word that became flesh and that became light to mankind, and that is Jesus. So, my dear brothers and sisters, your regular reading of the Word of God, your regular meditation of the Word of God, your regular confessing and professing of the Word of God brings in all the healing that you need to be in Christ Jesus. Tonight, let's pray for one another and let the Lord touch you and touch me this very moment in Jesus' name. Come on, let's close our eyes.
the blood of Jesus. Nothing can my sin erase. Nothing but the blood of Jesus. Not of works, this all of grace. Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. Other fount I know, nothing but the blood of Jesus. This is all my hope and peace. Nothing but the blood of Jesus. This is all my righteousness. Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. Out the fount I know, nothing but the blood of Jesus. बगल बाबेलिनो एक गायन गायता त्यांना जेजूची उमळीक रक्ताची मोहिमा आम्ही गायता तेन्ना आणि गायताले तेन्ना हे वेळार जेजूची उमळीक रगत देंवता पळय ते जेजू दाखोवन दिता ती जे कोण हे देवाचे उतर आयकलोले आसा. You and I who've been hearing the word of God, the holy and the precious blood of Jesus comes upon you and comes upon me. जेसू या वेळार आमचो भाव रॉय, भयण सॅन्ड्रा, मिली, सुनीता, जॅक्सन, प्रेस्ली, Antoinette, Amelia, Avita, Alita, Suzanne, Suzie, Priska, Michael, Johnny, Sebastian, Antoinette, Viklau, Bia, Jerry, Cajetan, Rufina, Kristalina, Ajoy, Perry, Percy, जेसू या वेळार तांकां हात लायता. देवाची कृपा तांचे मोदी देंवता. I can see the healing flow in their life. जेसू या वेळार एकटे भयणीक दाखोवन दिता. प्रेग्नंट आसा ते, गर्भेस्त आसा, तेच्या कुसव्यान आसा ते भुरग्याक कसले तरी कॉम्प्लिकेशन आसा. जेजू ह्या वेळार ते भुरग्याक हात लायता, पेखवणी दिता आनी ते आवयकूय बरो करता, ते मायेक बरो करता. The Lord is touching. Jacinta, the Lord is touching you right now. Margaret, the Lord is blessing you right now. The Lord is touching. Oh, Jesus, Lord. जेजू या वेळार एकटे भयणीक दाखोवन दिता.
ताच्या घरा फाटी एक बांय दाखोवन दिता आनी हे भयणीक खूब फावट अशें दिसता की ती बांयंत वचून बांय लागीं वचून ते बांयंत उडी मारचें. शी वॉन्ट्स टू जंप. आय मीन एक्चुअली इन रियलिटी शी हॅज नो इंटेन्शन्स, कसलीच उमेद ना ताका जीव दिवपाचो, मरपाचें. पूण ताका अशें फील जाता ते बांय लागीं तूं वच, ते बांयंत उडी मार, अशें म्हूण ताका फील जाता. ह्या वेळार तुजे भितर वावर तुजे विरुद्ध वावरता पळय तो मेळ्या आत्म्याक जेजू दाखोवन दिता. मेळ्या आत्म्याची पदवी तुका सोदायता, तुका त्रास करता आनी तुजे भितरल्यानसून वावरूंक लागलेलें आसा. ह्या वेळार जेजूच्या नांवान हुकूम दिता, मेळ्या आत्म्या तूं जो कोण ते भयणीक धरून आसा ते कुडींतलो आतां भायर सर आनी वच त्या पात्रांनी. परत त्या कुडींत तुका जागो ना. आनी जेजूचे उमळीक रगत ह्या भयणीचेर देंवोन दी सायबा. ह्या वेळार ताका राखोंक, सोडूंक आनी सुटका दिवचे खातीर देंवचाराची येवजण आसली की ह्या भयणीचो जीव प्राण काडचो. पूण आयज जेजून ताका सोडयल्लो आसा. जेजू एकटे भावाक दाखोवन दिता. एक्सिडेंट जावन रस्त्यार पडलेलो आसलो. बरोच सालवार जालो. एक्चुअली ह्या एक्सिडेंटान तो मरून वेचो आसलो. पूण देवाच्या दुतांनी ताका राखलो आनी सांबाळलो आनी त्या एक्सिडेंट स्पॉटा वयलो. ताका म्हणटा तो तांच्यांनी उबारून दवरलो आनी कसलेच वायट, कसलीच ताजी हाडां मोडना जावच्यान, मोडना जायनासतना जेजून ताका सांबाळलो. गॉड हॅज हील्ड यू. आनी ते एक्सिडेंट जाता त्या जाग्याचेर जेजू 2 देवदूतांक दाखोवन दिता ह्या भुरग्याक राखूंक, सांबाळूंक. कित्याक देवाची कृपा, देवाचो मोग आनी जेजूचे उमळीक रगत त्या भुरग्याचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आसा पळय तें जेजू दाखोवन दिता. गॉड इज ब्लेसिंग दॅट पर्सन. Oh, Jesus. जेजू एकटे भयणीक दाखोवन दिता. ते कसले तरी तेजे एक फ्रेंड्स सर्कल्स आसले आनी हे फ्रेंड्स सर्कल आसले पळय ते थोडे भुरगे ताका पिड्यार करूंक सोदताले आनी हे भुरगे तांच्या हातांतल्यान एस्केप जावन भायर धांवून येता पळय ते जेजू दाखोवन दिता. सामकें एस्केप जाता आनी जेजू दाखोवन दिता ह्या भुरग्याक जेजू ताची कृपा, घोटाय, शक्ती दिता त्या भुरग्यां कडच्यान एस्केप जावन बरे भाशेन येवचे खातीर. कित्याक हे भुरग्याची आवय बापूय बरी मागण्यांची, पूण हे भुरगें आपणाचे लायफ आपणाक जाय तशें जियेताले. देवान ताका साल्वार केलो. हे फुडें तसली चूक परत करिनाका आनी हे भुरग्यां वांगडा परत जॉयन जायनाका. थँक यू लॉर्ड. थँक यू जीसस. प्रेज यू लॉर्ड. जेजू घर दाखोवन दिता. ते घर म्हणटा तें बांदूंक सुरू केल्लें आसा. ग्रावंड फ्लोर काबार जाल्लो आसा आनी फर्स्ट फ्लोर म्हणटा तें स्टार्ट करून अर्दें तशेंच उरलां आनी तें काबार जावंक ना. जेजू ह्या वेळार मोकाळ बाबरेनो तें घर कंप्लीट करता. तें घर बरे भाशेन बांदून काडटा. त्याचे कितें आदाराची गरज तुका आसली ते आदार तुका जेजू दिता. God is giving you the grace. Yes. God is blessing. Maria, जेजू ह्या वेळार तुका हात लायता. A demonic bondage तुका सोतायता, तुका त्रास करता. ह्या वेळार जेजू तुका
सोडयता. ही भयण जेजू दाखोवन दिता. नावेली गांवची भयण. आतां देवाचें उतर ते आयकत आसले आनी देवा लागीं ते मागणें करताले की म्हाका सोडय सायबा म्हणून. आनी मोठ्या देंवचाराच्या बांदपासांतलो जेजू तुका हे वेळार सोडयता आनी संपूर्ण सुटका तुका दिता. Receive the power and the anointing of the Lord. जेजू एके घराब्याक दाखोवन दिता. एक बरी क्रिस्तांव फामिली. पूण हे घराब्यांत म्हणटा ते हे फामिलींत खूब तरेच्यो अडचण आसा. भरपूर झगडी, लढाई, शांती, समाधान घोव बायलां मदीं, भुरग्यां मदीं, नातरां मदीं कांय एक शांती, समाधान, सवस्काय ते घरांत ना. आनी जेजू दाखोवन दिता की हे घर बांदता तेन्ना दुसऱ्या खोट्या देवांक बुजून रक्ताची बलिदान त्या जाग्याचेर दिवन त्या बुनयादींत म्हणटा ते नाका जाल्ली वस्तू घालून तसल्या खोट्या बुनयादीचेर तांच्यांनी आपणाचें घर बांदलें आसा. आनी ताचे उपरांत नांवांक जाले उपरांत नांवांक म्हणटा ते एक घराचें ब्लेसिंग केलें. पूण तें घर बांदचे पयलीं तांच्यांनी तें घर देंवचाराच्या हातींत घातलो आनी त्या घराचेर देंवचाराचो हुकूम चलता. आनी ह्या घराक भरपूर बांदपासान ह्या देंवचारान गेल्या 30 वर्सां बांदून दवरलेलो आसा पळय तो जेजू दाखोवन दिता. आनी ह्या वेळार ती घरांतली वडील हे प्रोग्राम पळयत आसा आनी तेक सामकें कळटा की तांचें कितें चूक जाला पळय तें. माय आयकून घे, जाली ती जाली. आतां हे फुडें तें घर मोडून काडून तें सगलें काडपाचें अशें कांय ना. कित्याक आत्म्यांत म्हणटा तें हें सगलें साफ करूंक मेळटा. आतां जेजू लागीं तूं भोगसणें माग आनी सांग, जेजू कळोन आसतना आमी हें चूक केल्लें आसा, आमकां भोगूस आनी तुजी उमळीक रगत आमच्या घराब्याचेर देंवय. वयरसून सकयल बुनयादी पर्यंत हें रगत देंवोवन दी आनी ह्या घराक सुटका मेळोवन दी म्हूण जेजू लागीं माग. तूं मागणें करिना फुडें ह्या घराक तुज्या सुटका मेळटली. कर आनी सगल्या तुज्या भुरग्यांक बरें फाव जातलें. जेजू दाखोवन दिता घरांतल्या भुरग्यांक काम धंदो ना, सामकें पयशांचो प्रश्न आसा, सोयरीक मोडलेली आसा, काजार पिड्यार जाल्लें आसा, खूब तरेचे कॉम्प्लिकेशन जेजू दाखोवन दिता. The Lord is touching and healing right now. Oh, Jesus. फ्लॉरी म्हणटा ते भयणीक जेजू आतां हे वेळार हात लायता. फ्लॉरी is a short name. Her full name is Florinda. God is blessing you right now. दोनूय पांयांनी दुर्बळकाय जेजू दाखोवन दिता एकटे भयणीक आनी ते पांयांक आतां जेजू ते एक्चुली ह्या दोनूय पांयांनी कसले तरी मेळे ओतप्याच्या बांदपासान ही भयण आसा. आतां ह्या वेळार ह्या पांयांतली बांदपास तुट्टोन मोडोन वेता पळय ते जेजू दाखोवन दिता. पांय म्हणटा ते सुटोन पडले भशेन जाल्ले आसा. द होल बोथ द लेग्स आर बिकम फ्री. जेजूच्या नांवान उठ आनी बरे भशेन चलोवंक लाग. कसली पिडा रोग तुका हे फुडें ना. जेजून तुका हात लावन पिकवणी दिल्ले आसा. बी हील्ड इन द नेम ऑफ जीसस. सुष्मिता, सोनिया, लीना, बेथलेम, Anita,
João, Joaquim, Piedade, Sarita, Jaquin, Francisco, Perpet, God is blessing you. God is filling you with His grace. मगर बाबेनो ही जावन आसा आमची एक सुरवात पिकोवणीची. येता त्या दिसांनी बरे भशेन जेजूक आमी सोदून ह्या प्रोग्रामांत आमी येवया. जेजूची भेट घेवचे खातीर, जेजूचे उतर फावो जावचे खातीर, जेजूचे उतर मेळचे खातीर. आनी जेजूची भेट जाता तेन्ना आनी जेजूचे उतर आमकां मेळटा तेन्ना सगळे तरेची पिकोवणी, आशिर्वाद आनी कृपा आमकां सगल्यांक फावो जातले आनी सगळे उणेपणांतलो देव आमकां पयस करतलो. आयज मोकळ बावरेनो हे मागणे आमी केल्ले आसा आनी आयज देवाचें उतर आमी आयकलेलें आसा. आदले खोरारान एक पिकोवणी घेवचे खातीर आनी एक पिकोवणी मेळचे खातीर भरपूर वावरचे पडले ते कमांडराक. पण नवे कोरारान जेजूची भेट मेळना फुडें, ताजें उतर भायर सरना फुडें पिकोवणी मेळटा. आयजसून जेजूचें उतर सोदुया, जेजूक सोदून वचुया, जेजूचें उतर मेळूं दी आनी त्या उतरा वरवीं ती जी कितें पिकोवणी आमकां फावो जावचें आसा तें सगळें आमकां फावो जातलें म्हणून देवा लागीं आमी मागुया. ओके, कम ऑन. Father God in heaven, we praise and we thank you. We worship you and we glorify and exalt your holy name on high. You alone are worthy of all praise and honor. We thank you for your love. It is your word that makes the difference. Yes, Lord. All that we had to do, you did for us so that we are free from all that. And you want us to live in all the comfort of your healing, of your love, of your joy, of your happiness, of your fullness. Today, as I pray for all my people watching this program, let the covering of the blood of Jesus come upon them. Let the anointing of the Holy Spirit come upon them. And the goodness of your Holy Spirit, the fullness of your Holy Spirit be made complete in their life. And let them come in all the healing that they need to be in union with you. In Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Magal Babu, tomorrow, let's not miss the healing nights. आयज पावसाक लागून मातसो लेट जालो, आमकां मातसो चडूच लेट जालो, पूण फाल्यां तशें जायना तशें आमी पळोवया. म्हाका देवा लागीं आनी मोकळ बाबेनो हे पावसा खातीरूय मागणें करुया. जेन्ना सिजन टायमार पावस पडटा तें आशिर्वादाचें पावस. ऑफ सिजनान जेन्ना पावस पडटा तो आशिर्वादाचो पावस न्हय. तें म्हणटा तें इट इज डिमॉनिकली कंट्रोल्ड बाय द इवल फोर्सेस. कित्याक आमचें म्हणटा तें खेतीबाडी पिड्यार जावचे खातीर, शेतांतलें पीक पिड्यार जावचे खातीर, ही देंवचाराची येवजण आमकां लुकसाणान घालचे खातीर आनी आमचें नाश निसंटन जावचे खातीर देवा लागीं बरें मागुया आनी सांगुया, सायबा आमकां भोगोस खंय कितें चुकलां आसतलें. नो प्रॉब्लम. मे बी इन द स्टेट आमचे वरवीं कितें तरी कितेंय जावं सायबा, आमच्या ह्या देशाचेर, आमच्या गांवाचेर, देशाचेर तुजी उमळीक रोगत देंवोन दी. ओके, आमचो नेचर, क्लायमेटीक कंडिशन हाचेर तुजें रोगत देंवोन दी आनी सगळें साफ सुत्र जावं दी. आनी टायम टू टायम आमचे क्लायमेटीक कंडिशन्स बरे भशेन आसूं दी म्हणून देवा लागीं आमी मागुया. मोकळ बाबेनो गोंय इंडियन म्हणटा तो खूब जाग्यांचेर हांव भोंवलोलो आसा. भायल्या गांवांत पासून हांव गेल्लो आसा, पूण आख्खे संवसारान मोगाळ बाबेनो गोंय आसलो गांव ना, गोंय आसलो एक राष्ट्र ना. इतलें बरें, इतलें सुंदर. आमी मोगाळ बाबेनो गोंया आसाव, पूण मोगाळ बाबेनो आमी आमचें गोंय आजून आमी पळोवंक ना. हाव ब्युटिफूल इट इज, हाव वंडरफूल इट इज. केन्ना तुमकां टायम मेळटा न्हू, घरांतली भायर सोरात आनी आमच्याच गोंया आमी ट्युरिस्ट जावया. वचात खंयचे बऱ्यांतले बरे बिचींचेर वचात. गो टू सम फॉरेस्ट, गो टू सम बीच, खंयचे तरी दोंगरार वचात. गांवांनी
अडकोना ते गांवांनी भितर सरात आनी आमची गोंयची सुंदरता आमी पळोवया आनी हे सुंदरते खातीर आमी देवाक वाखाणणी आर्गां दिवया. गोंया भायले ट्युरिस्ट गोंया येतात आनी तांकां जितली खबर आसता पळय तितली आमकां वचून खबर नासता. ते सांगतात आमकां गोंया खंय कितें आसा पळय ते, आनी तेन्ना मागीर आमकां सजमन येता अशें तशें आसा पळय तें. सो प्रे फॉर अ स्टेट ऑफ गोवा, ब्युटिफूल लँड. म्हाका बाबरेनो आमच्या गोंया म्हणटा तें क्लायमेटीक कंडिशन, पावसान म्हणटा तें बरें पावस पडटा, वताच्या टायमार बऱ्यांतलें बरें वच जाता, थंडेच्या टायमार आमकां बरी थंडी फील जाता. आमचे क्लायमेटीक कंडिशन्स वर सामके ब्युटिफूल वंडरफूल. यू गो टू सम अदर स्टेट्स, म्हाका बाबरेनो गरमेच्या टायमार इतली गरमी आसता सोंतरी नासतना भायर चलोवंक जावचें ना. थंड पडटा तेन्ना इतली थंड पडटा की 3-4 स्वेटर घालिनासतना तुज्यान भायर सरोंक जायना. पावस पडटा तेन्ना आख्खें गांव म्हणटा ते उदकान व्हांवन वयता, असले तरेची परिस्थिती. पूण मोगाळ बाबराणो आमचे गोंय पळय सामके दर्या देगे आसा. दर्याचें एक मोठ्ठें ल्हार आयलें जाल्यार आमच्या सगळ्यांच्या घरान भितर वयतलें. पूण देवान काय बरें आमकां राखून दवरला. व्हडल्यांतली व्हडली अरेबियन दर्या म्हणटा तो सरावंडिंगान आसा. पूण काय बरे आमचे बिचीचेर लोक आसता, कितले काय बरे एन्जॉय करतात. येस, प्रे फॉर अ स्टेट अँड प्रे दॅट आमचे सिजन्स क्लायमेटीक कंडिशन्स सगळे नॅचरली देवान टायम टेबल बरोवन दिला पळय, पावसाक वताक गिमांक थंडयेक त्या भशेन देवान टायम टेबल बरोवन दिला पळय, त्याच टायम टेबला प्रमाणे गोंयांत जावं दी म्हणून मागुया. नॉट ओन्ली दॅट, आनी थोड्या म्हयन्यांनी गोंया इलेक्शन जावचें आसा. देवा लागीं मागुया की बऱ्यांतली बरी आमचे कोण आसा पळय ते पॉलिटिशियन्स देवान विचून काडला ह्या इलेक्शनाक निवडून येवचे खातीर, बऱ्यांतले बरे गव्हर्नन्सा खातीर, बऱ्यांतले बरे लोकां खातीर, आनी सगळें बरें जावं दी म्हणून देवा ती गोंयची आमची उदरगत जावं दी म्हणून आमी देवा लागीं मागुया. ओके, कम ऑन, नाव लेट मी प्रे फॉर द पार्टनर्स एंड द बेनिफैक्टर्स. My dear partners and benefactors, I pray for you that God bless you, God expand your territory, God multiply the blessings in your life. For that what you're doing for the kingdom of God. Every time you're sowing a seed in the kingdom of God, you are helping us to take the gospel to the ends of the earth. Today I pray that as God promised the blessings of Abraham to you and to me, I pray that you multiply in the blessings of Abraham. You and your family and your generations together grow and multiply in the blessings of Abraham all the days of your life. You will be more of a giver than a receiver. Yes, today we pray that all God's promises be fulfilled in your life. In Jesus' name I pray. So people who are giving their tithes, देवाचे वावरा खातीर दितात पळय ती मोगाळ बावरिनो, जेन्ना दिता तेन्ना सगळे एक्सपेन्सीस आतां म्हयन्याची सुरवात सगळे आमकां आतां लिस्ट आसतलें, इलेक्ट्रीक बील, वॉटर बील, हें बील, द राशन बील, हें तें खंयचेंय पेमेंट पयलें करचें पयलीं देवाक दिवपाचें आसा तें पयलें दी. तेजे उपरांत दुडू काड आनी हेर एक्सपेन्साचेर हात घाल. कित्याक म्हणल्यार जेन्ना देवाक तूं पयलें दिता, हेर सगळे तुजे दुडवाचेर देवाचो आशिर्वाद आनी देवाची कृपा आसतली. पूण जेन्ना केन्ना तूं देवाक दिवपाचें आसा तें सोडून दुसऱ्या एक्टिविटीजांक तूं प्रायोरिटी दिता, तेन्ना हेर तुजे दुडवांचेर म्हणटा तो देवाचो आशिर्वाद आसपाक ना. सो मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग, देवाक दिवचें आसा पळय तें टायमार दी ना टायमा पयलीं दी, टायमा उपरांत दिनाका, डिले करिनाका, केअरलेस रावं नाका. कित्याक म्हणल्यार अशें करता तेन्ना देवाक वेळार दिता तेन्ना, वेळा पयलीं दिता तेन्ना आमचे जिवितांत येवचे आशिर्वाद टायमार येतले. आमच्या भुरग्यांची काजरां टायमार जातलीं, आमची भुरगीं टायमार पास जावन वयतलीं, आमच्या भुरग्यांक टायमार काम मेळटलें, आमच्या भुरग्यांक टायमार विजा मेळटली, आमच्या भुरग्यांक सगळें टायम टू टायम जातलें ना टायमा पयलीं पासून जातलीं. जेन्ना जितली आमी डिले करतलीं देवाचें मंदीर बांदूंक, जेन्ना आमी डिले करतलीं देवाक दिवच्याक, तितलेंय म्हणटा तो देंवचाराक एक चान्स मेळटा आनी आनीक ब्लॉक घालून तो आमचे बंद पास घालून तो आनीकूय म्हणटा तें गॅप वाडयतलो आनी जावंक शकता आयज येता पळय तें बेसांव, आयज येता पळय ते आशिर्वाद फुडल्या सुमारान, फुडल्या म्हयन्यान
येवंक शकता. In order to see, we receive all our blessings on time and before time. Give God that what you need to give God wholeheartedly, not as a compulsion, not as a force, but out of your love. And those who are giving God, you know very well that after you started giving God, how much you have been benefiting and how much you have been blessed. Okay? So don't waste your time. Today, those who need to bless the ministry and the Glory TV, do it so for the glory of God. Come on, let me make the final blessings. And before you give the final blessings, मोकळ पडा 7 तारखेर गोमंत विद्या निकेतनान आमचे गोमंत विद्या निकेतन हॉलान आमचो प्रोग्राम जातलो. 7 तारखेर 10 ते 1 10 to 1 ह्या प्रोग्रामाक तुमी सगळीं येवची, पूण मातसो फोन मारून आमकां मातशें नांवां दियात कितलो लोक येवचे आसा पळय ती, सो ते तुमचे खातीर जागो तयार करून दवरचे खातीर. That's it. So please don't miss your program. Okay? Let's close our eyes. बाबा मोकळा ह्या आमच्या भाव भयणां खातीर मागणें कोता तेन्ना आयज मागता तुज्या लागीं सायबा, खतखत्यान तुजो अभिशेक तांचेर देंवों दी आनी सगळेच वाटेन बरोवन वता तशें तें कर म्हण मागता. हें मागणें करता बापा जेजूच्याच नांवान. आमेन. देव बापाचो मोग, जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती, पवित्र आत्म्याचो एकवट सदां सदांकाल आमच्या दयेन आसूं. आमेन. आयज तुमकां सगळ्यांक बापाच्या नांवान आनी पुत्राच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान सगळ्यांक आशिर्वाद करता. Let the Lord bless you and keep you happy. In Jesus' name, amen, amen, and amen. Till we meet again, you have a nice time. See you tomorrow. God bless you.